तिळवे केन्ना हो आयलो वाघ आणि पेट्याक वयलो? ह्यो राती सर 3च्या दरम्यान येयला हां आणि म्हणजे आमचो एक तो राखणदारच कसो कुत्रो ओके. तो कोणाक असो सहसा भितर घेयनासलो पूण आयज तेकाच अटॅक जाल्लो हा. तुमकां मागीर केन्ना कळ्ळें? सकाळी कळ्ळें म्हाका संक उठलो तेन्ना. हां तेच्या पयलीं कांयच ना, जागूच ना. जागूच ना. नंतर डायरेक्ट त्याच्या मानेकच अटॅक केलो न्हू, तो आवाजच बंद केलो. हितून गवे पडले हां कॅनला हां केन्नाची खबर? आता आम्ही आता थंय वचपा तितल्यान हो येयलो हांगा हां आनी म्हणागलो असो असो इन्सिडंट जाला म्हणालो राती म्हणागलो तेणी हेला म्हणागलो हेका पेट्याक आमच्या म्हणजे घरान येवन हेलो ओके. कितल्यांक अंदाज काय? अंदाज तो सांग ना तेणी अंदाज कितल्यांक आनी काय तो पूण येवन तेणी मागीर सांगले आमकां अशें अशें जालां म्हणून आमी सोमते थंय वचपाक रेडी जाल्ले ते आमी सोमते पयलीं हांगा हां आनी काय पिंजरो बी तशें घालतले? पिंजरो बी घालता आमी. हां पिंजरो सांजचे मागीर येवन घालता. आतां पयलीं आमी ते वयता थंय 3 जाण गवे पडले भितर.